तो देव नासलो तो राजा जावन आसलो. ताचें काम देशांतल्या लोकांचो सांबाळ करप, कोणाचो बेश्टो जीव घेवप अशें नासलें. मोगाळ बाबळांनो, आयज आमी दुसऱ्या इतिहासाच्या 25व्या आनी 26व्या आविसरांत पावलेले आसात. आनी ह्या आविसरांचें शिकोवप आयज आमी करुया. ताचे पयलीं आमी 24व्या आविसराच्या उरलेल्या वळींचें शिकोवप करुया. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर आनी 15वी ओळ. राजाचें म्हणणें याज्ञीक कित्याक आयकनासले हाचें कारण म्हणजे जेहोजादाचें म्हातारपण आनी ताचें मरण. जेहोजाद हो बरोच जाणटो जाल्लो आसलो. ताणें जोवाशाक वाडयल्लो आसलो. म्हाका दिसता ताचें इतलें स्वातंत्र्य कोणेनूच बगूंक नासलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर आनी 16वी ओळ. आनी ताच्या मरणा उपरांत जेहोजादाक मान मेवलो. जो पर्यंत जेहोजाद काम करतालो तो पर्यंत मंदिराचो बरे तरेन सांबाळ जालो आनी त्या सुवातेर उठावणी आयिल्ली आसली. पूण ताच्या मरणा उपरांत वेगळेंच घडलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर 17वी आनी 18वी ओळ. जो पर्यंत जेहोजाद जिवंत आसलो कोणेनूच मुर्ती पुजा त्या वेळार करूंक नासली, कारण तो बरोच कडक जावन आसलो. जोवास हो एक तरणाटो राजा जावन आसलो आनी आतां तो कडक मनाचो नासलो. अधिकारी जोवाशाशी बरे तरेन वागले, पूण ताणें उपरांत मुर्ती पुजा करूंक सुरवात केली. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर आनी 19वी ओळ. देवान आपणाची दया दाखोवन मुखार कितें तरी वायट जावचें आसा हें कळीत करचे पासत बाकनार धाडून दिलें. पूण त्या बाकनाराचें ताणें आयकून घेवंक ना. तर निमाणे सुवातेर जेहोजादाच्या पुताक जाकारियासाक ताजेशी धाडून दिलो आनी ताणें ताका संदेश दिलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर आनी 20वी ओळ. ताणें दिल्ल्या संदेशा कडेन ताणें लक्ष दिवचें बंद केलें. एका भिरांकूळ गजालीन ताजें मन लागलेलें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर आनी 21वी ओळ. म्हाका दिसता ह्या मनशा संबंदी जोवाशाक फोटकिरी चुकीची खबर दिल्ली आसूं येत. तो जेहोजादाचो पूत जावन आसलो. ताका जोवाश केदींच जिवंत मारचो नासलो अशें तुमकांय दिसून येतलें. पूण ह्या घडणे वेल्यान सारकेंच कळून येता की त्या अधिकाऱ्याचो राजाचेर खूब वायट परिणाम जाल्लो आसलो. तांणी ताका जिवंत मारलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसर आनी 22वी ओळ. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार ह्या मरणाक तेंकलेल्या मनशान देवान राजाचो ह्या कोरण्या वेल्यान बदलो घेतलेलो आसलो. इश्टानो, जोवाश आनी ताच्या अधिकाऱ्यांनी देवाच्या विरुद्ध आपणाचो व्हड गुन्यांव केल्लो आसलो. तांणी आपणाच्या अंतस्करणांत जाणा जावन पातक केल्लें आसलें आनी देवाचे कुरपेचो अनुभव घेवनय तांणी व्हड पातक केल्लें आसलें. इश्टानो, आयज अशे लोक आसात आनी दोन जेजू क्रिस्ताच्या काळारूय तसलेच लोक आसले. जेन्ना देवाचें उतर तांकां सांगतात तेन्नाच ते देवाचे विरुद्ध वायट कारस्थानां करूंक लागतात. देवाचें उतर सांगणाऱ्यांच्या विरुद्ध आपणाची नदर ते लायत असतात आनी तांकां देवाचें उतर आयकूंक नाका देखून ते तांचो घात करूंक पळयतात. पूण अशें दिसता की तांची सगळीं कामां देव शांतीन पळयता. तो कांयच करिना. इश्टानो, देव सगळ्यो गजाली आपणाचे नदरेन दवरता. तो ताच्या वेळा प्रमाणे
वायट मनशाकूच बोगसणे दिवचो आसा. जरी ते वायट करता तरी तांचो बदलो देव रोखडोच घेना. देव वाट पळयता केन्ना तरी ते आपणाचें मन बदलीत काय म्हूण. तांची पातकां वळखूंक तो तांकां सुयेग दिता. आमचो देव शांतीचो देव जावन आसा. ताका रोखडोच राग येना. वच आमच्या पसत एक व्हड आशिर्वाद जावन आसा. तो रागाबरीत जाल्लो आसलो तर आयज पर्यंत चडशे लोक ह्या पृथ्वीचेर उरचे नासले. तांचो नाश जातलो आसलो. आमच्या पथकाचें बोगसणें दिवन तो आमकां भावार्थान चलोवंक आदार दिता. तरी पूण आमच्या कोरण्या वरवीं आमी ताका राग हाडटात. जोवाश आनी ताच्या अधिकाऱ्यांनी देवाक राग येत सारकें कर्तूब केल्लें आसलें. तांणी जेहोजादाच्या पुताक जिवंत मारून आपणाचें ओट्टीपण दाखोळ केल्लें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वा आविसोर 23वी आनी 24वी ओळ. देवाचो क्रोध तांचेर अशे तरेन आयलो. ताणें तांकां झुजान धाडले. जरी जोवाश हो बरो राजा आसलो तरी ताणें खून केल्लो आसलो. तो देव नासलो तो राजा जावन आसलो. ताचें काम देशांतल्या लोकांचो सांबाळ करप, कोणाचो बेश्टो जीव घेवप अशें नासलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविसोर आनी 25वी ओळ. जेहोजादाक व्हड मानान पुरलो कारण ताचेच वरवीं जोवासाच्या राजान व्हड उठावणे आयलोली आसली. मोगाळ बाबणनो, देव जांच्या तांच्या कोरण्या प्रमाणे फारीक करता. हेंच आमी जोवासाच्या मरणा वरवीं पळयलें. तर आतां ह्या सुवातेर 25व्या आविसोरांत आमी पळोवया. तो एक बरो राजा जावन आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25वो आविसोर आनी 3री ओळ. ताणें आपणाच्या बापायच्या खुनी मनशाक जिवंत मारलें. 4थी ओळ. ताणें ह्या वेळार मोजेसान घातलेली सुमूर्त सांबाळली. इश्टानो, हें एक म्हत्वाचें तत्व जावन आसा. तुमच्या आवयच्या व वडिलांच्या पातकाक लागून देव तुमची नीत करचो ना. तो तुमच्या पातका वरवीं तुमची नीत करतलो. तुमची आवय व बापूय देव भिरांतेन रावपी आसल्यार तुमी स्वर्गार वचूंक शकना. तुमी खूद तुमच्या थारणाचो सांबाळ करूंक जाय. इश्टानो, दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25वो आविसोर आनी 5वी ओळ. ताणें आतां लढायची तयारी केली आनी पयशे दिवन इस्रायल सैनिकांक भाड्यान घेतले. ते तर भाड्यान घेतलेल्या दुस्माना प्रमाणेच जावंक पावले. इश्टानो, क्रिस्ती बाबर्थ्यांक तांच्या सुरवातीच्या काळार असले अनुभव नवे नासले. कारण खंयचीय गजाल घडच्या पयलीं देवाची खुशी जाणा जावन घेवंक जाय. पूण हें तो पाळिना व सांबाळिना. आपणाच्या जाणवायचेर विस्वास दवरूनच तो मुखार पावल मारता. पूण असल्या वेळार कांयच फायदो जावंक शकना, तर फकत नुकसाणूच जावंक पावता. आनी आमी तर पळयतात की अमशान भाड्यान सैनीक हाडलेले आसले. खरें पळयल्यार तांणी दुखूच ओढून घेतलेलें आसलें अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25वो आविसोर 7वी आनी 8वी ओळ. देवाचो सेवक अमशाक सांगता, देवाचेर बाबर्थ दवर. ताच्या मुखार जेहोशाफात आनी आसा व राजा हांची उदाहरणां ताणें दवरलीं. इस्रायलाच्या मनशाक केदींच भाड्यान घेवचें न्हय हें तांकां खबर आसूंक जाय आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25वो आविसोर 9 ते 11 ओळींनी आतां आमी पळोवया. अमशान देवाच्या मनशाचें आयकलें. ताणें इस्रायलाच्या सैनिकांक आपणाच्या सैनिकां पासून वेगळे केले. इस्रायलाच्या सैनिकांक परत तांच्या देशांत धाडून दिले.
देवाची खुशी सोदी नासतना जर चुकीची पावलां आमी उखली तर तें चुकीचेंच जावंक पावतलें आनी आमकां केदींच जोईत मेवचें ना. जेन्ना ताणें इस्रायेलाच्या सैनिकांक परत धाडून दिले तेन्नाच देवान तांकां सेईराचेर जोईत दिलें. मेल्ल्या सोमदेराशी हें झूज जाल्लें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25 आविसूर आनी 14. ह्या मनशान असलें काम करप ही एक वायट गजाल जावन आसली. असल्या मनशाच्या काळजान आसलेलें पातकूच दिसूंक लागता. इश्टानो, जायते लोक म्हणटात की ताणें केदींच पातक करूंक ना म्हूण आनी आमकां बोगसण्याची गरज ना अशें उलोवन ते देवाच्या उतराचेर आड वेतात आनी फोटकिरे जातात आनी देवाकूय फोटकिरो करतात. देवाचें उतर आमकां सांगता रोमकारांक चीट 3 आविसूर आनी 23. खरेंच सगळे पातकी जाल्यात आनी तांकां देवाचें अनंतभरीत दर्शन अंतरलां. दोनी जेजू ख्रिस्त म्हणटा मार्काचो 7 आविसूर 20 ते 23 वळींनी मनशांतल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळयतात म्हूण मनशाक शिकयतालो. भितर सावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें वायट चिंतनां, पोजडपण, चोरयो, खून, पोरद्वार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फोटकीरपण, कामसार, नेडूकाय, देवनिंदा, गोर, मुर्खपण ही सगळीं नोश्टां भितर सावन येतात आनी मनशाक मेळयतात. मगा बावळांनो, पातक हें ल्हान आसूं वो व्हड आसूं तें पातकूच जावन आसा आनी त्या पातकाचें बोगसणें ताणें मागूंक जाय. तांकां बोगसण्याची गरज आसा. इश्टानो, देवान आमोशाक सेईराचेर जोईत दिलें पूण रोखडोच तो देवाक विसरून गेलो आनी सेईराच्या देवाक बोजूंक लागलो. ह्या पातकी काळजाक बदलूंक एकूच उपाय आसा. तो म्हणजे जेजूक आपणाच्या काळजान पयली सुवात दिवंक जाय. ताच्या उतराचेर चिंतून पळोवंक जाय. आमी नियाळ करूंक जाय आनी ताजी आज्ञा सांबाळूंक जाय आनी सदांच देवाच्या उतरान नितळ जावंक जाय. इश्टानो, देवाचें उतर आमकां पातका पासून पयस दवरूंक शकता आनी जितले आमी पातका पासून पयस रावतले तितले आमी देवाशी लागीं आनी लागीं येयत रावतले. देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जातलो. सेईराच्या मुर्त्यांच्या मुखार आमोशा आसा पूण ताजें फारीकपण ताका दिवचें पडटा. ताच्या कोरणे प्रमाणें देवान ताका फारीक केल्लें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25 आविसूर 15 आनी 16. परत एकदां व्हड झूज उत्पन्न जावंक पावलें. आमोशा अशें म्हणटा आमी एकामेका कडेन बारीकसाणेन पळोवया. तो झूज करचे पसत इस्रायेलाक सांगता. ताका जबाब दिवच्या पसत जोवाशान एक वोंपार सांगली. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25 आविसूर 18 आनी 19. त्या वोपारीचो अर्थ असो की जोवास आमोशाचो अपमान करून म्हणटा तूं घरा रावन आपणाचो कारबार सांबाळशी तर तुका कांयच वायट जावचें ना. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25 आविसूर आनी 20. पूण आमोशान ताजें आयकलें ना. आपणाच्या ओट्टीपणा वरवीं तो कुड्डो जाल्लो आसलो. बरे खबरे पासत ताचे कान बेरे जाल्ले आसले आनी आतां देवाचो क्रोध ताजेर आयलो आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25 आविसूर 23 आनी 24. जें बाकी देवाच्या लोकांनी केल्लें आसलें तें आतां पूर्ण जातालें. आमोशाक अशें सांगलें की तुवें म्हजें आयकलें ना आनी ह्याच पासत
देवान तुजो नाश करूंक चिंतलेलो आसा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 25 आविसूर 27 आनी 28 ओळ. जाणा जावन आमाशान देवाक फाट केल्ली आसली आनी आतां देवान ताजी नीत केल्ली आसा. ताजी कोडू फळां ताका आतां फाव जाल्ली आसा. ताच्या मरणा उपरांत ताजो पूत उज्जिया वो राजा जावंक पावलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 26 आविसूर 1 ते 3 वळींनी आतां आमी पळोवया. उज्जिया एक बरो राजा जावन आसलो. ताच्या काळात उठावणी मात येवंक ना. ताच्या काळार आयजया बाकनारान देवाचो वावर करूंक सुरवात केल्ली आसली. आयजयान ताच्या पुस्तकान म्हणजे 6व्या आविसराच्या पयल्या वळीन सांगलोल्या प्रमाणे देवान ताका उज्जियाच्या मरणा उपरांत देवाच्या वावरा पासत आपयल्लो आसलो. उत्तरेकडल्या राजांतलो एकूय राजा बरो नासलो, तर दक्षिणेकडल्या राजा मदले थोडे राजा बरे जावन आसले. तातूंतले 5 जाण सादारण अशे राजा जावन आसले, कारण तांच्या काळार देशांत सुदारणा आनी उठावणी येवंक पावलेली आसली. उज्जियाच्या काळार उठावणी आयली ना, पूण तो एक बरो राजा जावन आसलो. एका पवित्र पुस्तकाचें शिकोवप करणाऱ्या शाळेन त्या सुवातेर शिकपी भुरग्यांक एक प्रस्न सदांच ते विचारताले. तो प्रस्न असो की इस्रायलाचो राजा आनी जुदाचे राजा हांची नांवां सांगून तांचें काम थोड्याच वळींनी बरयात म्हूण. तर थोडीं भुरगीं अशीं चिंत्तालीं की जोण एक राजा वायट आसा आनी ताची वायटूच कामां बरयलीं तर तांकां चड मार्क मेवतले म्हूण. पूण जेन्ना ताणें उज्जिया वो वायट राजा म्हूण बरोवपाक सुरवात केली तेन्ना ते चुकले. कारण उज्जिया वो वायट राजा नासलो, तो बरो राजा जावन आसलो. तो सादोच नासलो, तर तो बरोच व्हड असो जावन आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 26 आविसूर 4 आनी 5 ओळ. उज्जियान सोर्वेस्पोराक सोदूंक पळयलें आनी सोरेस्पोरान ताका जैत दिलें. 6 ओळ गाताच्या कोटा संबंदी ह्या सुवातेचें सांगलेलें आसा. कोट म्हणजेच एक किल्लो अशें जावन आसा. तो कोट पॅलेस्टायन हांच्या किल्ल्या पासत घोड असो जावन आसलो आनी त्या सुवातेर तांचो धंदो म्हणजे बाजार भरतालो. ही सुवात खूब म्हत्वाची अशी जावन आसली. त्या सुवातेर मनशांनी बांदलेलो एक धोको आसलो. त्या सुवातेर तारवां रावतालीं. इस्रायलांत वचप आनी इस्रायला भायर वचप ह्या सगळ्या तारवांचें रावपाचें तें ठिकाण जावन आसलें. आनी बाकीच्या सुवातेर आसलेल्या धोक्या पासत हो धोको व्हड असो जावन आसलो. आयज त्या सुवाते वेल्यान म्हणजेच त्या समुद्रांतल्यान तेल काडटात आनी तेंच तेल टँकराच्या आधारान दुसरे सुवातेर व्हरपाचें काम चालू आसा. ही सगळी सुवात पॅलेस्टायन लोकांच्या अधिकाराची आयज जावंक पावलेली आसा. ती सुवात खूब म्हत्वाची अशी जावन आसली. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 26 आविसूर 8 ते 10 वळींनी आतां आमी पळोवया. ही सगळी सुवात उज्जियान आपणा कडेन घेतली आनी मुखार ताणें आनीकूय सुवात घेतली आसली. ताका त्या सुवाते वेल्यान तांची गोरवां दुसरे सुवातेर धाडूंक बरें लागतालें आनी शेतां करूंकूय ताका बरें लागतालें. तर इश्टानो, मुखार कितें घडटा हें आमी मुखावेल्या कार्यावळींत पळोवया. तर आयचें देवाचें उतर तुमी आयकलें. देवाच्या उतरा उद्देशीं तुमकां जाय तो आशिर्वाद फावो जालो अशें हांव म्हणटां. इश्टानो, तुमी देवाचें उतर आयकतात, पूण जायते फावटी तें तुमकां कशें लागलें हें चीट बरोवन तुमी म्हाका कळयनात. तर म्हाका कशें कळटलें की देवाचें उतर तुमकां कशें लागलें म्हूण? आयज जरी तुमची कसली मागणी आसत वा तुमची कितें गरज आसा हें चीट बरोवन
म्हाका तुमी कळीत करपाक विसरूं नाका आनी ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली हेंय बरोवपाक विसरूं नाका. तर मोगाळ भावंडांनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.